प्रोग्राम असतोय ना दोन्हीकडे व्हॉलंटियर 2 लाख मिळणार दोन करता का पाहिजे रे मुसलमान गेल म्हणून आणि कसं करवा रे ते घेते मी करता येते रे मान बोले घेतला दीपक घेतला लीना घेतला आणि रामू आम केली पळय आम्ही आणि ते कॉमन प्रॉपर्टी पण आम्ही डिवाइड केल्या मला सांगता एकदा सांगता रामू सत्ता मुन्ना सत्ता कर आमची ती नावार को म्हणला तिच्या आठवण ते पण करून खाई ना ते जलर तिथून पळय आमकां पळय हें पळय सगळें आमगे पळय लुकसाण जालें पळय तें आमकां हे आतां 2 म्हयन्या भितर आमगे पळय काजू सगळें पळय मेळपा आसलें तितलें गेलें कळ्ळें आनी हें जें पळय आमगे व्हडलें पळय आमी वर्साक कितले पयशे घालता जाणा हेका सुकाळपाक 35-40 हजार जाता कळ्ळें हें आमगे कोण आतां भरपाय करतलो हें अशें पळय हांगच्यान सकयल म्हणल्यार पळय सगळें वर्णन केला आमच्यान पळय सगळें पळय सगळें हें सगळें पळय गेलें पळय आमगेलें हे पळय काजू लागता तितल्यो म्हळ्यार पळय सगळ्यो काजू गेल्यो कळ्ळें हें आतां आमी एकूच मागता की गव्हर्मेंटा कडेन आमगे ह्यो आतां काजू गेल्या पळय तितलें आमकां भरपाय करून दिवचें कळ्ळें आनी जे पळय हे सायडीन पळय हे खेळपा येता पळय जे लोक ते सिगरेट ओडटा आनी रस्त्या सायडीन उडोवन वयता ते आमकां कांय खबर ना की केन्ना उजो पेटलो म्हणून आमी येयल्लीं सकाळीं पूण आमच्या फाटल्यान कोण उजो घातलो आनी आमगे हें सगळें गेलें पळय आता तुम्ही काजू पुनोवपा येता हय सांजचे येता आमी सो आता काय उरना पुनोवपाक हे सायडीच्यान ते सायडी म्हळ्यार गेला आतां हांगा इल्लेशें उरलां आमगे आतां सो ह्या वर्सा काजू सामके लॉस काबार हय आणि ह्यो काय परत उबी जावपा ना ना आतां पळय हेंकां सगळ्या येवन आसले पळय तूंच पळय ना जाल्यार सगळ्या पळय पळय सळ सुकोन गेले पळय ते आतां हेजे नंतर आमकां कांयच मेळचें ना सो कितले अंदाज कितले जाला आसतलो लॉस एक 4-5 तरी लाख जातलो सगळो आतां आमगे ते सायडीच्या हांगा पर्यंत पळय ना जाल्यार आमकां पळय वर्सा 30-40 हजार तर खर्च येता मेशिनाचो आनी त्या नंतर आमी कामेर घातली न्हू ते सायडीन सुकाळपाक कामेर घालता तेंच्यो बी आनी पयशे जाता पूण कितली जाता ते पळय आनी आतां रोवपा इतली व्हड करपाक कितले टायम लागलो तो पळय आतां आमकां आमी सकाळची मागीर हांगा आसली आमी मागीर दनपार 12:30 गेल्या म्हणल्यार आमच्या फाटल्यान वयता आसतना कांयच खंय उजो बी आमकां दिसलें ना
मागीर घरा कडेन साकून मागीर 2 परत हांगा येवपा भायर सरली पळय जाल्यार उजो पेटोन सगळें गोबर जालें लासोन म्हणलें हांगा पावता म्हणल्यार आमकां कांय खबर ना हें केन्ना कशें आनी कितें जालें तें हांगा पळय जाल्यार मागीर सगळें गोबर सगळो आता कित लासन गेला सगळीं कलमां 500 कलमां घातलेलीं ती सगळीं दिस पडटा ती सगळं दुकोट जालो तो काजू बी लागले हय लागलेल्यो सगळीं लागताल्यो सो आता कितली लॉस जालो अशें आतां 9,000 पूण हय 7-8 लाख तरी खर्च जातलो जळोन गेले तेजे आतां काजूचें आमकां उत्पन्न 5,000 7,000-8,000 मेळटाले सो आता फायर ब्रिगेड बी येयल्ली पालोवपाक हय फायर ब्रिगेड येयल्ली सो आता कितले जाणांनी पालयलो तुमी हो उजो आमी पालयलो तो फायर ब्रिगेड येवचे पयलीं आमी सामकी ताळे मारून हें करून 10 लोकांनी येवपा पालयलो हें करून उजावड्या पूण वचपा सामकें सो आता तुमी कितें सांगपाक सोदता एग्रीकल्चराक आतां ती गव्हर्मेंटान तेजेर हें पळोवन आमकां लुकसाण भरपाई दिवपा जाय न्हू आता हो उजो लागपाचें कारण कितें जावं शकता त्या उजो लागपा कारण म्हणल्यार त्या आतां ग्रावंडार लोक सगळीं खेळपा स्पोर्ट्सा लागून येता वयता न्हू आतां कोणी शिगार पेटोवन उडयलें कितें केलें म्हणून आमकां कांय खबर ना पळयल्यार कळटा आसलें न्हू तेणें आतां कशें हें केलें म्हणून